कीर्तन 74 मंदिराचे देशवाट झाले त्यांना विलाप। देवा कित्याक तुवें आमकां सदांकाल पर्यंत सांडल्याय, तुज्या सरवाच्या शेळयांचेर तुजो राग कित्याक पेटला? पुर्विल्या कालार तुवें विसून काडलेले परजेसो, तुजे दायज करूंक तुवें सोडयलेले कुलयेसो, तुज्या निवासा खातीर तुवें विसलेल्या सियोन पर्वताचो उडास कर। शाश्वत अवशेषांचे वाटेन तुजी पावलां काडून ये, दुस्मानान पवित्र स्थानांतल्या सगळ्यांची देसवाट केल्या। तुज्या पवित्र जाग्यार वैरींनी बोबाट मारली, आपल्या जैताची कुनाकशी आपली निशाणा तांणी उबारली। गच्च भरल्या रानांत आयलेले मनीस कुरडाडी उबारतात ते भाशेन। कुराडी आनी हातोड्यो घेवन ते आयले आनी दारांत तांणी फोडून घाली। तुज्या पवित्र स्थानाक तांणी उजो लायलो, तुज्या नांवांच्या निवासाचो जागो भश्टायलो आनी ताचो सत्यानाश केलो। आपल्या मनांत तांणी म्हळें, सगळ्यांचो नाश करुया, आनी तांणी देशांतल्या पवित्र जाग्यांचें भस्म केलें। कसलीच खुना आमकां दिसना, कोणूच प्रवादी ना, केदना पर्यंत हें अशें उरतलें तें आमचे मदल्या कोणाकच कळीत ना। केदना पर्यंत देवा दुस्मान निंदा करतलो, वैरी सदांकाल तुज्या नांवाची बेपर्वा करतलो गाय? तुजो हात कित्याक फाटी काडताय? तुजो हात कित्याक दगल्या भितर लिपोवन दवरताय? पूण पुर्विल्या काळांतावन देव आमचो राय सगळे पृथ्वेर सोडवण्याचे कृत्या करणार। तुजे पदवेन दर्यो तुवें दोशी केलोय, उदकांतल्या राक्षांच्यो तकल्यो तुवें फोडल्योय। लेवी आतानाच्या तकल्यांची तुवें फूड केली, अरण्याच्या मनजातींचे कान कशे ताका दिले। जरी आनी व्हळ तुवें उगडले, सदा वळत्यो नयो तुवें सुकयल्योय। दीस तुजो, राती तुजी, चंद्राक आनी सुर्याक तुवें अस्तित्वाक हाडलें। पृथ्वेच्यो शिमो तुवें थारायल्योय, गीम आनी हिवाळो तुवेंच रचलोय। सर्वेस्परा दुस्मानाचे निंदेचो उगडास कर, मूर्ख लोक तुजें नांव केणटा। तुज्या पारव्याक क्रूर मनजातीच्या घासाक धी नाका, तुज्या दुबळ्या धाकट्यांचो जीव विसर नाका। तुज्या कराराचेर नदर घाल, कित्याक देश अंधकारान आनी जुलुमान भरून गेला। दग्ध भक्तेल्यांक लजेक पडोंक धी नाका, दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक तुज्या नांवाचे स्तुती करूंक निर्मी। ऊट देवा तुज्या पक्षाचे समर्थन कर, मूर्ख लोक दीसभर तुजी निंदा करता म्हण उगडास कर। तुज्या दुस्मानाची बोबाट विसर नाका, तुजे विरोध रावलेल्यांची उसांबळाय सडात वेथा। आमीन।